आम्ही शिगमो जावं तेच्या कर्नवाल जावं आनी कितें फेस्तां जावं ही कितें आसा तें आमी सगळे एकत्रीत करता ते अशीच आमी परंपरा दवरुया आनी आमकां त्या सरकाराचो सदांच हात आसा हेल्प करता आमकां मदत करता हे करपा सगळ्या तरेची आनी आयज आमचे मुख्यमंत्री हांगा येल्ले आसा टुरिजम मिनिस्टर येल्ले आसा तसो बाब सदांच दानवडे येल्ले आसा तसो आमचो खाली मडगांवच्यान आमचो पार्टीचो प्रेसिडेंट बाबू दामू नायक हांगासर येल्लो आसा हे सगळे हांगा आयिल्ले आसा हांव तांकां स्वागत करता तुमचे सगळ्यांक स्वागत करता आनी आमी सगळे आयज रातभर फक्त आयज सकाळी 4 जातली फाल्यांची 4 जातली आयज मग इतलें आमकां कमी हें आसा खूब हें आसा कितें म्हणटा तें एंट्री म्हणून सकाळी 4 जातली आनी हांव जर तांचे टायम येतलो वचून परत येवपाक तेंच्यांनी जेवण बी घरा जेवण येवपाक हांगा जेवण आसा तशें कांय ना म्हणून सगळ्यांक हे करता आमी सगळे एकत्र या अशेंच साजरी करुया अशेंच सरकाराक तुमकां आदार आसा आनी आमचो सगळो आदार आसा धन्यवाद थँक्यू देवबरें करूं एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक मोलादी कशे विचार तांणी ह्या वेळार व्यक्त केल्ले आसा आनी सीएमा बद्दल आनी आमच्या अध्यक्षा बद्दल कृतज्ञता व्यक्त केल्ली आसा हांगा खरें म्हणल्यार आमकां रोहन खंवटे तानावडे सर आनी दाम नायकाचें भाशण जाय आसलें पूण सीएमा मुखार आनी अध्यक्षा मुखार हांव कांय उलोवपाक शकना कारण तो मागीर म्हाका तापयतलो तेका लागून हांव चड वेळ न घेता आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरेक गोंय राज्याचे अभ्यासू अशे मुख्यमंत्री आदरणीय डॉ प्रमोद सावंत आनी आपले मोलादीक विचार ह्या वेळार व्यक्त करपाची हांव तांकां विनंती करता. नमस्कार आणि सगळ्यांना येवकार. अंत्रुज महाराजचो शिमगो उत्सव म्हणजे सगळ्यात व्हडलो शिमगो सरकाराचोय शिमगो तसो पळोवंक वचत जाल्यार अंत्रुज महाराजानूच तुमच्या सुरवात जाता. आयच्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर माजी मुख्यमंत्री बाब रवी नायक, टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक, भारतीय जनता पार्टीचे आद्य अध्यक्ष आणि आमचे आताचे राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद तानवडे, त्याचबरोबर नगराध्यक्ष आसा, डायरेक्टर, सगळे नगरसेवक आणि नगरसेविका, सगळे ढोल ताशा पथक हांगासर सगळे आयल्या. तांच्या मना काळजांतल्यान गोंय सरकारच्या टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन तुमकां सगळ्या जाणांक येवकार दिता. अक्षय अक्षय घुमचे गटार घुम ह्या नादात ह्या शिमग्याचो सुरवात जाल्लो म्हणजे शिमग्याच्या माडा वयल्यान शिमगो आता पब्लीक शिमग्यात आमी आयिल्ले आसा. गेले कितलेशेच दीस फाटले 8 दीस कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या शिमग्याच्या मांडार आमी शिमगो खेळयता आनी तो शिमगो खेळयता आसतना खंयसरूच आमी भेदभाव दवरिना. ना व्हड ना धाकटो ना जात ना पेट ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी पळयता की पारंपारीकच शिमगो त्याच पद्दतीत आमी कल्चरल टुरिजमान कन्वर्ट करता आसतना आमी सरकारांतल्या वेगवेगळ्यो शिमगो उत्सव व वेगवेगळ्या शहरांतल्यान मनोवपाक सुरवात केल्या. एक बरें वातावरण क्रिएट करपा खातीर गोंयभर काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत अशा पद्दतीचो शिमगो सेलिब्रेट करता आसतना खरोखरूच मनाक खोस भोगता. बरेच जाण विचारतात की शिमगो आनी कार्निवल करून तुमकां कितें मेळटा काय म्हणून. शिमगो आनी कार्निवल करून आमचो हॅपीनेस इंडेक्स गोंयांतलो वाडटा हे सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता. खऱ्या अर्थात आमी लोकांच्या मनांत हांव पळयता की बारीक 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 लोक सुद्धा दीसभर काम करता पण त्या शिमग्याच्या रोमाट मेळापाटी नाचपा खातीर खंयसरूच ते चुकना. म्हणजे पूर्ण परत रातभर नाचून सकाळी उठूनय कामाक वतात पण एक आनंद व्यक्त करतात, एक नाचता हो एक मनांतल्यान आयिल्ली भावना आसा. आनी खऱ्या अर्थात जो आपली कला सादर करपाक आयिल्ले सगळे कलाकार प्रायज मेळो अथवा न मेळो प्रायजाची इच्छा पळयनात पण हय आमकां शिमग्या खातीर वचूंक जाय, फोंड्या वचूंक जाय, पणजे वचूंक जाय, मडगांव वचूंक जाय ह्या सगळी कडेन ते वांटेकारी घेतात. अशा ल्हान ल्हान भुरग्यां पासून बायलां पर्यंत आनी जाणट्या पर्यंत हांव सगळ्यांचे खरोखरूच सांगता की प्रायजाची अपेक्षा कोण दवरिना. हांवें तोच म्हणजे त्यांचो रिव्ह्यू घेतलो की एखादो जर रोमटामेळ जर चलोवपाचो आसत तर हांवें अंदू आमच्या साखळेंत नवीन जाल्लो रोमटामेळ ताका विचारलें की ते फाल्यां एक्सपेन्सीस जर पळयत 350 लोकांक घेवन डेली भोंवपाक जाय म्हणजे त्यो बसी घेवन वचपाक जाय, परत तो खर्च करपाक जाय आनी पुराय रोमटामेळाचो खर्च हो खऱ्या प्रायजान भरून येवंक शकना. तुम्ही म्हणटले प्रायज वाडोवन दिया रोज सांगात आसा फाटल्यानच्यान पण एनी हांव आमी बऱ्या पद्दतीचो तेंको सगळ्या शिमगो उत्सव समितीक दिता. पण एक त्यांचो उत्साह जो आसा कलाकारांचो उत्साह हो व्हड फुडें व्हरपा खातीर आमी अशा पद्दतीची कला ते सादर करता. तांच्या मना पासून हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी आतां शिमगो पळोवपा खातीर ट्युरिस्ट हे गोंयांत येवपाक लागलेले आसात. ह्या पद्दतीचो शिमगो तुमकां देशभर खंयसरूच पळोवंक मेळटना. एका दिसाची होळी मेळटली, हांव कलर तुका लायता तूं म्हाका लायता इतक्याचेरूच तांचो शिमगो सोंपता. पण तसो जर ट्रेडिशनली म्हणजे आमी म्हणटा की एक एकदां आमी महाराष्ट्रा वांगडा कॉम्पीट करता पण महाराष्ट्राच्या पेक्षा सुद्धा
शिमगो करपा खातीर गोंयकार फुडें आसा हें आमकां सगळ्या जाणांनी दाखोवन दिल्लें आसा. त्या सगळ्या कलाकारांचे हांव खरोखर मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. सातत्यान होच हॅपीनेस इंडेक्स वाडपा खातीर तुम्ही सगळ्यांनी तुमचो हातभार लावचो. आमी जेन्ना टुरिजम म्हणटा ते सस्टेनेबल टुरिजम करपा खातीर आमची तुमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. गोंय हे फक्त सरकाराचें न्ही, गोंय हे आमचे तुमचे सगळ्यांचे आसा आणि ते सस्टेनेबल टुरिजम करपा खातीर आमी सगळ्यांनी मोग दवरपाक जाय. गोंय आमचे स्वच्छ दवरतले, सुंदर दवरतले. हे कलाकारांचे गोंय आसा, हे स्वच्छ आसप, सुंदर आसप आणि ते कलायुक्त आसप ही सगळ्यांची जबाबदारी आसा. त्या खातीर म्युन्सिपाल्टीच्या बरोबर लोकांनी सुद्धा फोंड्या शहर अंत्रुज महाल हो तसो अंत्रुज महाल पळोवंक वचत जाल्यार टेम्पल टावन म्हणटात. ज्या पुराय देशांत जर सगळी बऱ्यांतली बरी आणि शुद्ध आणि बरी टेम्पलां पळोवपाक मेळटली आसत जाल्यार ती आमच्या फोंड्या महालांत पळोवपाक मेळटा. कोणी जर गोंयांत आयलो आसत जाल्यार तो फोंड्या महालांत येयल्या शिवाय रावना. म्हणल्यार टेम्पल टुरिजम आसतलें हें टावन म्हाका दिसता ते अजूनय बी ब्युटिफूल करपा खातीर आणि अजूनय ते कलरफूल करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव हो खूब म्हत्वाचो आसा. प्रत्येकाचो आस्पाव हो खूब म्हत्वाचो आसा. माझे शहर हांव माझे क्लीन आणि नीट शहर दवरतलो. म्हजो गांव हांव क्लीन आणि नीट गांव दवरतलो. म्हजें गोंय हांव क्लीन आणि नीट दवरतलो. हांगासर येवपी ट्युरिस्ट हो फक्त टेम्पल आणि हांगासर सगळें पळोवपाक जर येतलो आसत जाल्यार ते तितक्याच बऱ्या पद्दतीचे आसप हे गरजेचें आसा. सरकाराय बरोबर आमी ती जबाबदारी सांबाळटली आणि गोंयचे आमी जशें म्हणटा की कल्चरल टुरिजम फुडें व्हरपा खातीर सातत्यात आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट बाब रोहन खंवटे हाच्या लिडरशिपीच्या सकयल फुडें वता. ताकाय तुमी देतात ताळयो वाजोवच्यो की अशाच पद्दतीचे कल्चरल टुरिजम फ्लरीश जावचे. आणि अंत्रुज महालांतलो पयलो शिमगो आयच्यान सुरू जालो. गमच्या गटार घम म्हणत आमी शिमगो वाजोवया आणि म्हणत हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. देव बरें करूं. गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत बरे विचार त्यांनी यावर साहेबांना आमकां व्यक्त केल्ले आसा. आता मुखेल म्हणल्यार आमगेलें कितें आसा हांगासरल्यान आमी नाल्ल दवरपा खातीर ते